हाव हॅज हीज रायटिंग इन्फ्लुएन्स्ड यू इन युअर रायटिंग? म्हाका दिसता खूब प्रमाणात. म्हाका केन्ना केन्ना हांव बरयतालो आनी बाबाले हांवें केन्ना केन्ना वाचिल्ले नासताले, मागीर खूब खंय तरी हांव बाबाचेर वाचतालो की खूब कडेन म्हाका साम्य दिसतालें, अरे बाबा हांवें बाबा भशेनूच बरयलां. पूण ते तुमी पयलीं केन्ना पयलीं वाचिल्ले नासताले हांवें. एक लेखकाच्या भुरग्याक सदांच हें आसता, एक म्हणजे की बाबा कितें बरयलें जाल्यार लोकांक व्हडलेशें दिसना तें बाबायन बरोवन दिलें आसतालें रे. कोणें म्हणुना, पूण एखादें तशें एक हें आसता किंवा बापूय इतलो बरयता जाल्यार तातूंत तुवें बरयलें म्हणून कितें अशें केन्ना केन्ना हें आसता. म्हाका खूब कडेन दिसतालें की हांव बाबाचे भशेन खंय तरी बरयतालो अशें दिसता. कितें आनी आतां हांवें 2 कोंकणी पुस्तकां काडल्या, तातूंत खंय कडेन म्हाका लोकांनी म्हणलां बाबा भशेन बरयलां मरे तें. तर बाबा इतलो हांव म्हणना, बाबाचो खंय तरी अंश तातूंत दिसता.